नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, आयज परत एकदां आमच्या वांगडा एक अशी व्यक्ती आसा जी गोंयच्या समाजकारणांत आसा, प्रशासनांत ती आशिल्ली, जी राजकारणांत आसा, पूण राजकारणांत येवनूय तांच्यातलो जो मनीस आसा, समाजा प्रती तांचो जो विचार आसा, सर्वसामान्य मनशा खातीर तांचो कळवळो आसा, तो आजूय कायम आसा. फाल्यां परां 12 मार्चाक ही भाऊसाहेब बांदोडकराची 115वी जयंती, म्हणजे तांचो वाडदीस. त्या निमतान भाऊसाहेबाचे स्वप्नां, भाऊसाहेबाचे त्या वेळचे सगळे कार्यपद्दती, भाऊसाहेबान केल्लें काम गोंया खातीर, बहुजन समाजाचें तांणी पळयिल्लें स्वप्न की बहुजन समाज हो कसो फुडें वचचो आनी तो कसो फुडें येवचो, हें सगळें आसतना आयज ज्या तरेचें राजकारण चल्लां, प्रशासन ज्या तरेन फुडें वता, सरकार ज्या तरेन इनसेन्सिटीव आसा, ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आमी तांकां आयज उलोवपाक हाडल्या. ते आसा श्री एल्वीस कुम्स. एल्वीस बाब, तुमचें स्वागत. देव बरें तुमकां. एल्वीस बाब, भाऊसाहेबाचें जशें हांवें म्हणलें आतां की भाऊसाहेबाचें स्वप्न आशिल्लें की हो जो तळागाळांत वावुरपी, गांवांत गिऱ्या वाठारांत जो वावुरपी बहुजन समाज आसा, जाका कसलेच तरेची सुदारणाचें त्या टायमार वारें कळूनाशिल्लें, लागनाशिल्लें, आनी तो खूब गरिबींत जगतालो, ताका एक नवी आशा आनी ताका एक नवी स्वप्नां दिवन ताका फुडें हाडपाचो जो विचार भाऊसाहेबाचो आशिल्लो आनी त्या खातीर तांणी कामूय खूब केल्लें. ते वेळची परिस्थिती आनी आयची परिस्थिती, ती स्वप्नां आयज साकार जाल्या काय कितें, किंवा साकार जाता काय कितें? पयले सुवातेर म्हाका एक सांगपाक जाय, भाऊसाहेब जेन्ना अंतरले तेन्ना आमी खूब ल्हान आसले, सामके प्रायमरी नासले, प्रायमरी आसले. तर तांच्या नांवाशी संबंद चड आमचो कशें कित्या वयल्यान आयलो जाणा, द बांदोडकर गोल्ड ट्रॉफी, फुटबॉल. आनी तेन्नाचे आतांचो जो MCC ग्रावंड आसा, तेन्ना राजेंद्र प्रसाद स्टेडियम म्हणटाले, हय, कशे तरी आमी थंय त्या स्टेडियमार पावून टिकेटी काडपाक कितें त्रास भोगताले तें अजून याद आसा. बांदोडकर ट्रॉफी हाजे वयल्यान आमकां बांदोडकरा बद्दल पयली वळख, बांदोडकर कोण ते. आनीक ऑफकोर्स इन लेटर लायफ मागीर कळ्ळें की बांदोडकराचें योगदान कितले पर्यंत आसा गोंयांत. आनी एज द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर हें जनरल नॉलेज क्वेश्चन ऑब्वियसली आमकां येतालें. तातूंतल्यान दयानंद बांदोडकर, जाका सगळे लोक वळखता भाऊ म्हणून. तर आनी चड उपरांत मागीर जेन्ना आमी कामाक लागले हांगा इन द सिवील सर्वीस, तातूंतल्यान आनीक जाणवाय आयली एक्झॅक्टली ताचें योगदान. आनी बरेचशे अशीं पुस्तकां आसात, तातूंतलें एक पुस्तक जें म्हाका हालींच्या काळान पळोवपाक मेळ्ळें म्हणटा तें इंडियाज फर्स्ट डेमोक्रेटीक रेव्होल्युशन, दयानंद बांदोडकर एंड द रायज ऑफ बहुजन समाज, डॉक्टर पराग बरो हाणें बरयल्लें तें पुस्तक. ह्या पुस्तकांतल्यान बरेचशें ज्ञान मेळटा. आनीक तितूंतल्यान तुमी सांगता ते भशेन आतां जो पयलो प्रश्न आशिल्लो, तो तेन्नाच्या काळान आनी आतांच्या काळान खूब बदल जाल्लो आसा. इतलो बदल जाल्लो आसा की ते विचार जे आसा, जे विचार घेवन दयानंद बाब बांदोडकर फुडें आयिल्ले वावर, ते विचार आज कितले पर्यंत उरल्या, आनी उरल्या जाल्यार कितले पर्यंत आमी ते चालीक लायता, तो व्हडलो मोठो प्रश्न गोंयकारां मुखार आसा. आनी चड करून बहुजन समाजा मुखार आसा. बहुजन समाज आज डिवायड जायत वता. मेन फ्लॉ आमी पळयता तो बहुजन समाज इज अ डिवायडेड लॉट. फक्त ते अध्यक्ष, ह्या गटाचो अध्यक्ष, त्या गटाचो अध्यक्ष, मारामारी बेश्टी अननेसेसरी, कारण जे आसूंक जायना आसली, हे विचार घेवन फुडें वयतलो जाल्यार फूल बहुजन समाजान एकठांय घेवपाक जाय आनी ते विचार फुडें व्हरपाक जाय. भाऊसाहेब बांदोडकराचे ओवरऑल थिंकींग आनी प्रशासन हाजी खूब आजूय चर्चा जाता. कारण भाऊसाहेब गेल्या उपरांत 73 ते गेल्ले, त्या उपरांत आतां कितलींशींच वर्सां जालीं, ऑलमोस्ट 50 वर्सां क्रॉस जालीं, तरी सुद्दां तांच्या प्रशासनाची आयज तोखणाय जाता. तुमी प्रशासनांत आशिल्ले, तुमी भाऊसाहेबाचे एक सादारण तांणी जी बेज ही बसोवन दिल्ली ती आनी आतांचे जे हायटेक प्रशासन जाका म्हणटा, तुमी कशें पळयता? भाऊसाहेब बांदोडकर हे पिपल्स नेम, लोकांचे आशिल्ले, फूल लोकांचे. अशें आमी आयकलां, आमकां प्रोफेसर कॉलेजींत शिकयता तेन्ना जेन्ना चर्चा जाताली, पॉलिटिकल चर्चा,
त्यांना सुद्धा सांगताले की भाऊसाहेब बांदोडकर वॉज अ पिपल्स मॅन. आताचे जे राजकारणी आसा ते आपले न्हय, म्हणजे स्वताचे फर्स्ट हेल्पिंग. आनी मागीर वेळ आसा जाल्यार मागीर लोकां कडेन पळोवया. दीस इज द फंडमेंटल डिफरन्स. ताणें सगळें आपलें योगदान लोकां खातीर दिलें आनी इट वॉज नॉट इजी राजन भाऊ, की सून आफ्टर लिबरेशन तुमकां खबर आसा प्री लिबरेशन गोंयान सोसायटल स्ट्रक्चर कसो आशिल्लो तो. इट वॉज हायरार्किकल, इट वॉज कास्टिस्ट सामको भयंकर कास्टिस्ट आशिल्लो. आनीक जमण्यो चडश्यो हो मेन मुद्दो भाऊसाहेब जो सोडोवपाचो प्रयत्न केलो. ह्या सोसायटींतल्या स्ट्रक्चरां भितर जेन्ना लिबरेशन जालें तेन्ना इट वॉज फ्रॉम द स्क्रॅच. कितेंय घडोवपाक रायट फ्रॉम स्क्रॅच इज नॉट इजी. कोणी तरी घडयल्या उपरांत मागीर ताजेर पावंड्याचेर पावंडो व्हरून बसोवपाक कसोबें. पण ताणें जी बुन्याद घातली आनी सुरवात केली दॅट मेक्स अ वर्ल्ड ऑफ अ डिफरन्स. आनी खरें म्हणजे ह्या बहुजन समाजान जर त्या विचारांतल्यान फुडें गेल्ले जाल्यार आज तांचें खुबशें कल्याण जावपाचें. गोंयांत अशी स्थिती आसपाचीच न्हू की आमी बहुजन समाज आनी तुमी खंयचे समाज आहेत ते कसले तरी समाज. एक इक्वॉलिटी येवपाची सगळे कडेन आनी ही बेस्ट संदी आशिल्ली सगळ्यां मुखार. थ्रू द एडमिनिस्ट्रेटीव केपेबिलिटी जे एडमिनिस्ट्रेशन ताणें त्या टायमार फुडें हाडिल्लें ते धोरणाचेर जर आमी फुडें गेल्ले पावलार पावल मारून जाल्यार गोंयची स्थिती खुबशी वेगळी आसपाची. आनीक एक मेन कारण म्हणटा तें हांवें सुरवातेकच सांगलां आमची बांदोडकर ही वळख फुटबॉल ट्रॉफींतल्यान अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी जे न्यू कॉन्कर्स आनी ओल्ड कॉन्कस्टा भितर आमी एक ब्रीज जो आशिल्लो एक ब्रीज करूंक शकूंक ना. गॅप जो आशिल्लो तो बरींच वर्सां आमी ते करूंक शकूंक ना. आतां चळवळी जो जाल्या तितूंतल्यान सगळेच जागृत जाता, सगळेच आमी गोंयकार म्हणटा आनी हांकांच वाचोवपा खातीर आमी एक एकठांय येवपाचो प्रयत्न करता. पण तेन्ना जो गॅप पडिल्लो जुनी बागजादी म्हणजे साश्टी, तिसवाडी आणि बार्देस आनी मोर्मुगांव आणि मुरगांव. हय आनी बाकीचे जे तालुक्या भितर पळय तो गॅप आशिल्लो ते खंयचेच राजकारण्यान बांदून हाडपाचो प्रयत्न करूंक ना. म्हणून ही प्रॉब्लेमां वाडत गेली. आनीक गोंयकार म्हणटा तो एक डिसइंटिग्रेटेड कसो गोंयकार उरलो. सांगेचो गोंयकार, कुंकळेचो गोंयकार, नुवेंचो गोंयकार, आसनोडेचो गोंयकार, काय असो म्हणजे दिवचलचो गोंयकार अशें करून हे आमीच वाट लावून घेतल्या. आनी चड करून आज लँडाचे आमी जे उलयता विशय ते हातूंतल्यानच निर्माण जाले. आनी भाऊसाहेब वॉज अ पिपल्स मॅन आनी हे आतां गोंय विकपाचें मॅन. गोंयच्या प्रशासनांत जे शिक्षीत कॅडर आयलो, पयलींचो कॅडर हो जसो त्या टायमार निवडिल्लो तांचे कडेन जितलें शिक्षण आसा त्या परिस्थितींत त्या लोकांक घेतिल्ले. कोण क्लार्काचे फुडें मागीर अंडर सेक्रेटरी मेरेन पावले. पूण तुमचे सारके लोक हे डायरेक्ट कॅडरांतल्यान आयले आनी जांणी प्रशासनाचो सगळो बरे तरेन कंट्रोल घेवन प्रशासन फुडें व्हरपाचो यत्न केलो. तुमी जेन्ना ताब्यान घेतिल्लें तेन्नाचें प्रशासन म्हणजे तेन्ना ताचे भाऊ साहेबाचो छाप आशिल्लो त्या प्रशासनाचेर किंवा एक जुने जे एक बेजिक्स घालून दिल्ले ताचो छाप ताचेर आशिल्लो. फुडें तें कशें आनी कशें बदलत गेलें. आमी भितर सरले तेन्ना आमी बरेचशे ऑफिसर अशे पळयले जे आमकां सिनियर आशिल्ले ते गोंया खातीर आनी गोंयकार अशें म्हणून वागून आयिल्ले. एक मुखार येता त्या मनशाक आपूण गोंयकार आनी तो गोंयकार. भाऊ साहेबाचें धोरण अशें आशिल्लें म्हणटाले आमचे प्रोफेसर सुद्दां सांगताले की जो मनीस मुखार येता तो गोंयकार आसा जाल्यार भाऊक दुसरेच भशेन दिसता, आनंद जातालो. तशें एक वातावरण पण ते मागीर स्लोली डिसइंटिग्रेट जावपाक लागलें, हळूहळू कमी जावपाक लागलें. आनी आतां म्हाका दिसता लास्ट 10 वर्सां तर तो सामको कलर गेलाच. टोटल गेला. ताका फेस उरूं ना. ताका फेस उरोंक ना. आतां तो कशे भशेन आतां हे जे मुवमेंट्स जाता ते मुवमेंटांतल्यान तरी कशे भशेन ती फेस परत हाडपाची हो मोठो आतां प्रश्न आमच्या मुखार आसा. चॅलेंज आसा. आनी चॅलेंज ही प्रत्येकाने स्विकारपाची गरज आसा आज. आनी चड करून युथान स्विकारपाची गरज आसा. तातूंतल्यान परत जर आमकां हे प्रिंसिपल्स परत मेळपाक लागले हे गोवा इज व्हेरी स्मॉल. हे ल्हान प्रांतांतल्यान आमकां हे प्रिंसिपल आमी जे विसरल्या ते प्रिंसिपल जर परत आपणावपाक लागले जाल्यार गोंयांत कितें तरी एक कांय वर्सां अजून पासून दवरो नाजाल्यार होपूय वच्यो. बाब भाऊ साहेब आसतना गोंय केंद्र शासीत प्रदेश आशिल्लो. सगळ्या अधिकारांक लिमिटेशन्स आशिल्ले. केंद्र जें सांगता तितलेंच करपाक मेळटालें. ऑल्दो आमी प्रपोजलांकूच धाडटाले, आमकां जी केंद्र दिता तितलीच प्रपोजलां घेवन फुडें वचपाक मेळटालें. तरी सुद्दां भाऊन कांय केल्ल्यो योजना ज्यो आज गोंयच्यो प्रमुख योजना म्हणून तांचे कडेन पळयता. फॉर एग्जाम्पल धरणां आमची किंवा आमचे झू किंवा आमचे सेंच्युरीज ज्यो आसात त्यो किंवा आमची बाकीची कला अकादमी कला क्षेत्रांतल्यो गजाली सगळ्यो भाऊच्यो आमी कंटिन्यू करता. आमी इतले
प्रोग्रेस केला अशें जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना परत आमकां भाऊचेच गजाली परत कित्याक दाखोवच्यो पडटा. एनवायरमेंट म्हणटा पळय गोंयांत हो एक प्रामुख्याने आमकां खबर आसा आनी आमी तो आपणायताय बी. भाऊ साहेबाच्या टायमार आनी उपरांत सुद्दां ताणें एग्रीकल्चराचेर फोकस घातलो म्हणून कोळ कायदो आनी हे सगळे कायदे हाडले. हय, मुणकार म्हणजे सामाजीक रायट्स जे लोकांचे आशिल्ले आनी चड करून बारीक लोकांचे जे रायट्स तांकां केन्ना मेळोंकूच ना. कसेल त्याची जमीन आनी कसं त्याची जमीन हे असले रायट्स पळय लोकांक दिले तातूंतल्यान बरेच लोकांक फायदो जालो. कित्याक तो इतिहासान केन्ना जावंक ना. प्री लिबरेशन हो फायदो लोकांक मेळोंक नासलो. कोण गुलामी करतात ते गुलामीनच आसताले. ते गुलामींतल्यान सुटका दिवपाचो जो प्रयत्न जालो ते एक सामाजीक रेव्होल्युशन जालें आनी अशे बरेचशे कायदे आमचे मुखार ताणें हाडले. तेन्ना कितें आशिल्लें युटी जरी आसी गोंयांत पण म्हाका दिसना की वयर बसता ते देवर एंटी गोवन ते सगळे गोंयांत कितें जाय ते दिताले राय इवन फ्रॉम नेहरूज टायम टू इंदिरा गांधीज टायम आनी उपरांत सुद्दां ते बरे भाशेन राजीव गांधी टायम हय बरे भाशेन चलताले. अशें कांय ना की बाबा आमी युटी म्हणून आमकां आमचे हक्क मेळनासले. ते कशे घेवपाचे ते तांचेर अवलंबून आसले आनी तेन्नाचे विचारवंत मनीस आसले आनी बरे विचार करपी आसले पॉझिटीव. आज तशी परिस्थिती ना. आज ती परिस्थिती ना. सामकीच ती परिस्थिती कितें तरी जाला आनी स्टेटहूड मेळोन सुद्दां आज आमी खरें म्हणजे बरे भशेन उदरगत करपाक जाय आसली. आनी चड करून जेन्ना आमी भाऊ साहेबांचो उल्लेख करता न्ही द रायज ऑफ बहुजन समाज ते बरेच फुडें पावपाक जाय आशिल्ले. तुमकां दिसना बरोबर आज कितलींशीं वर्सां गेलीं आज अजुनूय आमी हे इफेक्ट कित्याक म्हणून आमचेर सोंसता हो प्रश्न आज मुखार आसपाक जाय आशिल्लो. सो कित्याक म्हणून आमी हे विचार करिना आनी जी तत्वां ताणें मांडिल्लीं ती घेवन फुडें वचन हे प्रश्न आमकां विचारपाक जाय. आमी रिसबाग शिक्षणाच्या फिल्डांत भाऊ साहेबाचें कॉन्ट्रिब्युशन हे सगळ्यांत मोठें अशें मानता. कारण उपरांतची पिढी जी शिक्षीत जाली शिकले आनी जे फुडें आयले जाणी गोंयच्या जे जे जाका इंटेलेक्च्युअल किंवा जे शिक्षीत जे प्रतिनिधित्व आजूय ते जे लोक करता ताचे चडशें क्रेडिट भाऊ साहेबाक वता. कारण ताणें गांवांत शाळा तयार केल्यो, कॉलेजां जावपा खातीर प्रोत्साहन दिलें, बरें शिक्षण मेळचें म्हणून ताणें पुणे बोर्ड आनी हाजे कडेन सगळें एक हें करून एक लिंक करून पिडीक बरें शिक्षण दिलें. आयज सगळें आसून सुद्दां आमी डिजिटलाचे गजाली करता, डिजिटल एज्युकेशनाचे सगळे आमच्यो गजाली करता. NEP सारको विशय आयज शिक्षकांच्या तकलेर बसला आनी शिक्षकांक NEP हो विशय आयज सगळ्यांत मोठी तोखेदुखी जाल्या. एज्युकेशन जे संस्था आसा किंवा कंटाळ्या त्रासल्या. कारण डिजिटल एज्युकेशना परस वेगळें तातूंत कांय ना. व्हिडिओ तयार करप भुरग्यांक शिकोवप, व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तांकां भुरग्यांक स्मार्ट करपाचो जो यत्न आसा. भाऊचें शिक्षण हें तशें नाशिल्लें. भाऊ हें गिन्यान म्हणजे ताका बेजीक आमी नॉलेज म्हणटा तें दिवन भुरग्यांक फुडें हाडून आमी सगळी पिढी तुमी आमी सगळे आनी त्या जनरेशनांतल्यान आयल्या. तुमी ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? पुर्तुगीज गेल्या उपरांत एक कळोन आयलें की कितले लोकांक शिक्षण मेळ्ळें आनी कितले लोकांक मेळूंक ना. बाय एंड लार्ज मेजॉरिटी लोकांक शिक्षण म्हणटा तें केन्ना मेळोंकूच ना. फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स फर्स्ट टायम ह्या ग्रामीण भागांत ज्यो शाळा चालू जाल्यो अरमास स्केल कमी न्ही सगळे कडेन अश्यो स्प्रेड जाल्यो शेकड्यांनी तितूंतल्यान पयलीं अक्षर कितें तें लोकांक समजलें अक्षर वळख जाली आनीक वी शूड बी इटर्नली ग्रेटफूल टू दीस मॅन की हें जालें म्हणून. आतां ताचो एक पळय परत आमीच तयार केल्ले प्रॉब्लेम. कांय लोकांनी अशें म्हणपाक लागले ना ताणें मराठीन शिक्षण चालू केल्लें आनीक भाशेचें शिक्षण म्हणटा तें भाशेचेर कांय कनेक्शन नासता. शिक्षण शिक्षण जर्मनीक आसलें जाल्यार तूं जर्मनीक घेतलो जपानाक घेतलो पण सगळें तुजी ही मानसीक पळय ही बुद्धी वाडोवपाचो जो प्रयत्न जाता तो शिक्षणांतल्यान जाता. तें मागीर कितें आसूं तुका वाचपाक येवपाक जाय, बरोवपाक येवपाक जाय, कितें तरी येवपाक जाय. तातूंतल्यान तूं समजूंक शकता बाबा हो जग कसो चलता तो ज्ञान हें मेळोवपाची चड गरज आसा. थंय परत आमचे राजकारणी भितर पडले आनी जांकां खरें म्हणजे थोड्यांक शिक्षणूच नाशिल्ले लोक भितर पडले आनी आनीक एक डिवायड वाडोवपाक लागले अननेसेसरिली. तितून बरीचशी गोंयकारांची वर्सां वेस्ट जालीं आयुश्याची. विचार करून पळोवया तूं सामकी वेस्ट जालें आनी हितूंतल्यान दुसऱ्या भलत्यांनीच फायदो घेतलो. तर येस वी हॅव टू एडमीट की भाऊसाहेब बांदोडकराक लागून जे लोक सामके पयसवल्ले शिक्षणा पासून तांकां एक संदी मेळ्ळी की बाबा एक पुस्तक उगडपाक वाचपाक बरोवपाक आनी तितूंतल्यान मागीर हळू हळू ती उदरगत जावपाक लागली. आज भाशेन तो प्रश्न ना. खंयच्याय भाशेन शिका कितें तरी करा पण गेन दॅट नॉलेज
आतांचे हे सगळें चल्लां ते कांयच्या काय NEP कितें तें तांकां बसोवप्यांकूच खबर ना, अजिबात खबर ना खंयच्या डायरेक्शनान वचपाचें. वयल्यान NEP घाल चालीक लाय म्हटल्यार म्हणून तुमी लावपाक शकना. तुमचो ओन विचार आसपाक जाय, तुमचें एप्लिकेशन ऑफ मायंड आसपाक जाय. गोंया पुरतें कितें बरें, लोकल कंडिशन कशें आसा तेचेर आदारून हें करपाक जाय. बरेचशे लोक आमचे कडेन आसा. खंयचे आमचे आतां डायसिजन सोसायटी ऑफ एज्युकेशन जावं आर्च डायसिजन बोर्ड ऑफ एज्युकेशन ह्यो मोठ्यो संस्था, तशेंच दुसऱ्या हितूनय बऱ्योचश्यो संस्था आसा. बरे बरे प्रिंसिपल, बरे बरे विचारवंत तांकां एकठांय हाडून तुमी पॉलिसी करा. वयल्यान थापता म्हणून तुमी पॉलिसी हांगा चालीक लावपाक आनी तांकां खूश करपाक कोणा जे वयर बसतात तांकां नॅशनल कावन्सील ऑफ एड्युकेशन रिसर्च ट्रस्ट NCERT आमी ना कशें तरी काणें धाडला म्हणून आमी चालीक लावपाक जाय. दीस इज नॉट एट ऑल सुटेबल फॉर गोवा. म्हणून आमचे जे मनीस आसा, आमचे गोंयकार जे आसा सारके मुळांतले, तांकां घेवन ह्यो पॉलिसी करपाक जाय. जाल्यारच हें फुडें वचोंक शकता. आनी जे लोकल कंडिशनांत योग्य आसा ते येस, जे आमकां पसतलें ते पसतले तें आतां झाडां न्हू आमकां कितें बरें पसतलें तें. आमची कितें आमची सायकोलॉजिकल कंडिशन, आमचें फिजिओलॉजिकल कंडिशन, आमी खंयच्यार येता, आमचो वाठार कितें, हें सगळें दवरून मनान दवरूनच ते पॉलिसी करूंक शकता. हे ते NCERT वयर बसून करूंक शकना. एक प्रश्न तुमच्या कन्सर्नाचो, तुमच्या आवडीचो फुटबॉल. भाऊचें फुटबॉल हें पयलें प्रेम अशें सगळे म्हणटा. क्रिकेटीचेरय प्रेम आशिल्लें, पण फुटबॉल आनी भाऊ हांचें नातें हें खूब अतूट अशें नातें आशिल्लें. पणजेंत ताणें ग्रावंड तयार केल्लो, तांच्या नांवान तुमी आज जशें सांगलें सुरवेकूच की ट्रॉफी चलताली, ताका लागून भाऊ कितें तें आमकां कळ्ळें म्हणून. आयज सगळे जेन्ना तो ग्रावंड म्हणलो, नवो ग्रावंड आतां तयार जाता, तुमच्यो भावना कितें आसा ह्या सगळ्या? म्हज्यो भावना स्ट्रेट आशिल्ल्यो. ग्रावंड मोडलो 2004 जेन्ना पयली इफी केल्या तेन्ना. मनोहर पर्रीकर तेन्ना CM आशिल्ले. आमी जेन्ना ताका विचारलें की बाबा हो ग्रावंड मोडलो, आतां फुडें कितें? हांव तुका बांदून दिल्यार पुरो कितें. पूण मागीर कितें जालें, 2005 2 फेब्रुवारी रोखडोच ताचो सरकार परतो सोडलो. आतां तुमी सांगा म्हाका, 7 वर्सां गेलीं बिफोर ही केम अगेन बॅक टू पावर. आनीक 7 वर्सां पणजे पळोवपाक गेलो जाल्यार ग्रावंडच ना. सो एक जनरेशनच गेलें विदावट एनी ग्रावंड अवेलेबल. जे फुटबॉल बांदोडकर स्टेडियम म्हणून तो आशिल्लो थंय, तो गेलोच. दुसरो ऑल्टरनेटीव सुद्दां लोकां मुखार दवरूंक ना, खंयच्याच सरकारान दवरूंक ना. उपरांत जे सरकार आयले ताणें सुद्दां हाजेर विचार करूंक ना. मागीर 2011 म्हाका याद जाता, तेन्ना हांवूय JFN आशिल्लो. तेन्ना वी इम्प्रेस्ड अपॉन हीम एज अ MLA ऑफ पणजी. इट इज युअर ड्युटी टू सी दॅट द ग्रावंड इज डन. आनी 2012 सरकार येतकीत मागीर हांवें तांकां सांगलें, आतां बांदता जाल्यार आमी परेड ग्रावंडाचेर बांदया. तुमी आजून रेकॉर्ड्स काडून पळया. आज जर परेड ग्रावंडाचेर हो ग्रावंड गेला, तो म्हाका लागून हांव क्लेम करूंक शकता. फायल इज स्पिकींग. आनी त्या फायलीचेर बरोवन हांवें तो मुवमेंट केलो. जरी हांव तेन्ना स्पोर्ट्सान नाशिल्लो तरी सुद्दां तांकां सांगलें द डे ऑन वीच ही लेफ्ट गोवा टू बी द डिफेन्स मिनिस्टर, आय हॅव टेकन हिज सिग्नेचर ऑन द फायल टू गो हेड वीथ दीस ग्रावंड. सेम डे. आनी मागीर थोडो गॅप पडलो परत, कित्याक हांव मागीर भायर सरलो. बट दॅट इज हाव दीस ग्रावंड इज डन. आतां फुडें सांगता, हो ग्रावंड आतां व्हायट एलिफंट जातलो, कांयच करिना येयलो, फक्त रावता. कोणाक रावता म्हाका खबर ना. आनी इट इज हाय टायम होच बांदोडकर ग्रावंड शूड बी टेकन देर एज बांदोडकर ग्रावंड. हितून आनी वचच ना. तसो नासो. म्हाका खबर ना, कोणाच डिमांड घालूंक ना, सगळे कडेन नांवां घालून भोंवता हे. सो ह्या इनॉग्रेशनूय जाल्लें आमकां खबर ना, जाला म्हणटा. फाटीं कितें तरी पर्पल फेस्ट जालें तेन्ना कांय तेमी केलो. अरे येदो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज तुमी बांदून दवरला कोणा खातीर? आमच्या लोकां खातीर न्हू. सो आज चाली कित्याक लावूंक ना? ताका नांव तेंच कित्याक दिवंक ना? हे प्रश्न पडटा. आनी भाऊचेंच नांव ताका भाऊचेंच नांव ताका फावो, बाकी आमकां कांय लागना. जें नांव नासलें तोच ग्रावंड तो. फक्त हांगा आतां सायज बसना. आनी तुमचो तो सायडीन कला अकादेमी वाडत आसा, आनी ह्या सायडीन जिमखाना ते वाडत आसा. मदीं चिडो जाता. म्हणून आतां तो बऱ्या जाग्यार गेला, आनी त्या जाग्यार जो ग्रावंड जाला ताका भाऊसाहेब बांदोडकर ग्रावंड म्हणून, जे पयलीं आशिल्लें बांदोडकर ग्रावंड, हेंच ताका पडपाक जाय. तुमचे मनांतल्यान सांगता, तितून कोणाचो वाद आसता पळय. खरें म्हणजे आतां जावपाक जाय आशिल्लें, आनी तें चालीक लागपाक जाय आशिल्लें. बऱ्यो बऱ्यो टिमी येवन खेळपाक जाय आशिल्ल्यो. इन द सेंटर ऑफ द हार्ट ऑफ पेनजीम जावपाक जाय आशिल्लें. अदरवायज वॉट इज द यूज? सगळें अशेंच बांदपाचें, लोकांचे टॅक्सपेयराचे पयशे मोडपाचे, आनी एक दीस प्रायवेटायज करून उडोवपाचें, जशें आतां चल्लां तें. हेंच्या आयडियोलॉग हांचो आतां श्यामा प्रसाद मुखर्जी
ताजें नांव दिलें ह्या इंदोर युनिवर्सिटी स्टेडियमाक, आज तो प्रायवेटायज करता. बरोबर. थंयच एक्झिबिशन आनी बाकीचे सगळें चलता. एक्झिबिशन हें तें लावच्या लावून आतां एका प्रायवेट एंटिटीच्या हातान हो विकतले. आतां विकलो ऑलरेडी, भितरल्या भितर विकलो. हें सामानात विकलो तो. सो अशीच जातली की काय परिस्थिती हांगा ह्या ग्रावंडाची. म्हणून तें नांव घालनासतना दवरला. म्हणून म्हाका हो दुबाव पडटा हेंचो. यू कॅन ट्रस्ट दीस पीपल. खरी बरोबर. हय. एलिस बाब जेन्ना भाऊसाहेबाचे जेन्ना विशय येता तेन्ना एक विशय तांकां कायम असो जोडलो वता, तो ओपिनियन पोलाचो. 1967 ओपिनियन पोल गोंयान मागलो, केंद्रान तो दिलो, पूण ह्या ओपिनियन पोलान भाऊसाहेब हो हरलो आनी जे एंटी मार्जेरिस्ट आशिल्ले ते जिखले. पूण तरी सुद्दां 67 उपरांत जे इलेक्शन जालें तातूंत भाऊ पयलीं परसय चड सीट मेळ्ळे आनी भाऊ परत राज्याचो मुख्यमंत्री जालो. कितें हें नेमकें इक्वेशन कितें? नेरून म्हणिल्लें तें अजीब हे गोवा के लोग अशांतलो हो प्रकार अजुनूय अजीबी हे गोवा के लोग. हाचे बद्दल आमी आयकलां ते भाशेन. उदय बाब भेंब्रे कडेन हांव पळय बसलो, कित्याक ते इनवॉल्ड आशिल्ले ह्या दरोरच तेन्ना. आनी तांचे कडेन एंटी मर्जरिस्ट मुवमेंट, एंटी मर्जरिस्टान ते आशिल्ले आनीक हे मर्जरान आशिल्ले. बट अशें म्हणटा, पूण ताचे रेकॉर्डेड एविडन्स अशें कांय मेळोना, पूण अशें म्हणटा की शेवटाक जशें ओपिनियन पोल जावपाचे दीस लागीं लाविल्ले तेन्ना भाऊसाहेबान एक बॅकस्टॅप घेतलो म्हणून की तांच्या लक्षांत आयलें, तेंच्या लक्षांत आयलें. आनी उदय बाब सांगताले ते भाशेन की तांकां एक तांणी प्रस्ताव मांडलो, अरे मर्जर जालो जाल्यार यू वील नॉट बी CM, यू वील नॉट इवन बी डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज. कित्याक म्हणून हें करिना जातलो अशें म्हणटा ते. आय डोंट नो, इट इज नॉट प्रूवन, बट स्टील बाय एंड लार्ज एक अशें तयार जाला की फायनल फ्यू डेज ही टूक अ बॅकस्टॅप. ताणें जरी ओपनली सांगूना पूण अशें म्हणटा की लोकांक सोडून दिल्ले, तुमी जाय तें करा. म्हणजे मेसेज गेलो, असो मेसेज गेल्लो. म्हणून बरेचशे लोक अशे उलटे वटशेन वोट मारून फायनली हे मर्जर जावंक दिवंक ना अशें म्हणटा. सो बिसोयड मी जे कितें आशिल्लें तें म्हणून आज गोंया वेगळें आसा म्हणून आज आमकां तें पळोवपाक मेळ्ळें. आनी तुमचो सेकंड प्रश्न जो आसा, हें जाले उपरांत मागीर ते मोठे संख्येनी कशे आयल्या. अजीब एक गोवा के लोक. कितें हे लोकांनी चिंतलें की सी फायनली इट वॉज हिस्टॉरिकल इनजस्टीस अगेन्स्ट मेनी पीपल. आनी कोणाक खंयच्या तरी एक माध्यमांतल्यान दे वॉन्ट टू एक्सप्रेस इट. म्हाका दिसता ते भशेन. बरोबर. आय डोंट नो, मे बी हिस्ट्री इज रिपोर्टेड इन म्हणून तुमी आतां सरळ प्रश्न विचारलो म्हणून सांगता. हें व्यक्त करपा खातीर कशें व्यक्त करतले? बाय वोटींग फॉर मिस्टर दयानंद बांदोडकर हें व्यक्त केलें आसतलें आनी म्हणून तांकां पणसुबेज सिटां परवें दितात. एलिस बाब निमणो तुमकां प्रश्न की भाऊची जी स्वप्नां आशिल्लीं सगळीं, ते सोशल जस्टीस आसूं, बहुजन समाजाचे फुडें हाडपाचें तांचें स्वप्न आसूं, किंवा बाकीचे सगळे शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान ताणें पळय तें स्वप्न आसूं गोंया बद्दल, एक नितळ सुंदर तशेंच माणकुलो गोवा तसोच उरचो, गोंय तशेंच उरचें हें तांचें स्वप्न आशिल्लें. हें जर पूर्ण जातलें किंवा हें निदान ज्या जाग्यार आयज घसरडी सुरू जाल्या थंय तें टिकतलें उरतलें त्याच जाग्यार, जाल्यार कितें जावपाक जाय? एक म्हणटा ते समाजान एक आज वळख येवपाक जाय की सामाजीक न्याय दिल्लो तो ह्या मनशान दिल्लो सून आफ्टर लिबरेशन. आनी ताका लागून आज बरेचशे कोणाचें जर कितें कल्याण जाल्लें आसा, दॅट वॉज द फर्स्ट स्टेप दॅट वॉज टेकन. त्या पावंड्याचेर आनीक पावंडे अशे बसून विचार करून फुडें वचूंक जाय. कित्याक आज सगळेच स्लीप जाता, घसरता, सगळें घसरता. सर तातूंतल्यान कशी वाट काडून मुखार वचपाचें हें आज समाज असो हांव आनी म्हणिना. आतां सिन्स वी आर एट द एंड ऑफ दीस इंटरव्यू, समाज येस, समाजाची वळख आसा, सगळे आसा डिवायडेड जाल्ले आसात तें सगळें आमकां खबर आसा. पूण आज सगळेच जाण खंयच्याय समाजाचे आसूं ते एक गोंयकार म्हणून जर आज विचार करीत, कित्याक आमी आज उरले ते कमी उरल्या. आमची संख्या देंवता. 39A चो परिणाम कितें जाता खबर आसा तुमकां. 39A लागून आज कितली लोकसंख्या वाडटली, जी गेटेड कम्युनिटीज वाडटल्यो, जांचो त्या गांवाशी कसलोच संबंद ना. त्या गांवा भितर दुसरो गांव क्रिएट करतात आनी आपल्या भितरूच ते रावतले. येदी मोठो गांव, मोठो गांव, मोठो. आतां पळया तुमी आतां बिचोली त्या कारापूर गांवांत 1700 डिवायडेड प्लॉट्स आनी बिल्डिंग्स आनी वीथ स्विमींग पूल, आर्टिफिशियल बीच. तुमी म्हाका सांगा खंयचें गोंयकारपण उरतलें? सो ह्या संकटांतल्यान पयस जातलें जाल्यार आमी जे उरल्या ते जर युनायटेड रावले
आणि आमी आमच्या हातांनी हें जर घेतल्याचं बरें की ना पुरो इनफ इज इनफ, आमी ह्या फुडें हें गोंयांत सांबाळटले, हे आमच्या फुडाराचे पिळगेक आमी हें गोंयांत तेंच्या हातान दितले बरे भशेन आनी एक स्ट्रक्चर बांदतले जेणे करून खंयचोच मंत्री केदो व्हडलो आसूं ही वील नॉट बी एबल टू डिस्टर्ब दीस. तुका एक लास्ट सांगता, बेसीक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून इन थियरी आसा, तो लेट डावन सुप्रीम कोर्टान सांगला तुम्ही कितेंय करा, नथिंग, नो लॉ ऑर एक्शन शूड टच द बेसीक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तशें आमकां फुडाराक करचें पडटलें की कोणी आयले गेले, तुमी आज येतले फाल्यां वयतले, बट नो बडी शूड बी अलाउड टू टच दीस बेसीक स्ट्रक्चर ऑफ आवर गोंय करपाक. दॅट्स ऑल. रिसबाब, भाऊसाहेब बांदोडकराचेर उलोवपाक आमी जे चिंतताले तातूंत तुमचेंच नांव आमच्या दोळ्या मुखार आयिल्लें, कारण तुमी ज्या तरेन विचार करता गोंयचो, गोंयकारपणाचो आनी आमचें जें दायज आसा, आमची हेरिटेज आसा ताचो, आनी फुडें कशें गोंय आसपाक जाय ताजोय बीन. सो आमकां दिसलें की तुमी योग्य मनीस आसा आनी आयचे तरेन प्रश्नाक तुमी जापो दिल्यात, उत्तरां दिल्या, ते प्रूव करता की यू आर द रायट पर्सन टू कॉल द इंटरव्यू. खरें सांगू, आय एम कन्सिडरींग मायसेल्फ एज द लिस्ट एमंग दोज हू कूड बी बेटर पोजिशन टू स्पीक ऑन दीस सब्जेक्ट. तरी सुद्दां तुमी म्हाका आपयलो. आय डोंट नो हांव जर इफ आय जस्ट डन जस्टीस टू दीस एपिसोड जाल्यार तुमकां मना पाळजाफल्या देव बरें बोलो म्हणटा. धन्यवाद. देव बरें करूं.